Soglang तुमका आमचे CCR TV पळयणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार. Welcome to this special program entitled Youth, Present and Future of Agriculture. Agriculture all over the world plays a very, very important role. Ultimately, we need to eat for our sustenance, and food is a priority for us in terms of health. If we do not take proper measures to grow this field of agriculture, and that is giving us the food for our survival, also for enhancing our health, there could be various health problems. Natural food is what is the mantra, but since not many are inclined to take up to agriculture nowadays, preferring other fields, we have also artificial foods, like you have got the GMOs, the genetically modified foods that we have. Are they safe? It's like the artificial intelligence. If you do not know how to make use of that in a proper manner, artificial food also can lead to several health problems. They claim that problems in Parkinson's and dementia, Alzheimer's, they have increased of late because most of the people are relying on GMO foods. Basically, the elder generation is on the decline. Those are the people who went to the field, they worked, and now since the labor cost also is quite high and not available, that's the main reason, people are afraid of getting back into agriculture. The future is with our youth. Unless the youth are programmed and see the benefits of this green revolution that we need, if we do not have them, there will be problems for the mankind in the future. To throw light on the various problems and how the youth has to be involved in this program, we have specialists in the field of agriculture. We have Miguel Bragança. Bob Miguel Bragança, my mogaso yokar toka. Bob Miguel is known as the plant man. And taji mukhi jawabdari aha, he is a mentor to the next generation in agriculture. That's what we are talking about, the youth. He is deeply connected with the Botanical Society of Goa, and I'm sure you have visited the Konkan Fruit Fest, one of the best that we have in Goa. It's a landmark, I must say, and that's because of Bob Miguel. He was instrumental in setting up the first agricultural college, and now he's also with the Government College of Agricultural, which is there in Old Goa now. Another practicing farmer that we have with us, don't get confused, Dr. Sachin Tendulkar. When you talk of Sachin Tendulkar, cricketer. बरोबर. तू क्रिकेट बी हवला असतो ना म्हणून तू बरो फार्मर जाला. Okay. He has been doing human service, and he's with the Mineral Foundation of Goa. In short, it provides sustainable solutions. He's a practical man, so you will be able to share with us practical solutions, yes, not so much of the theory. Yes. So we welcome you, and you have been closely associated with the mining industry because mining is over. There were problems, and now those farmers have to go back and resort to farming for their day-to-day living. Yes. We'll talk to you and find out how it is working. Another thorough farmer we have, आणि तो फार्मरूच जावन आसा, आणि तो गांवान जावन आसा तार सुर्ला बिशोली. तार सुर्ला बिशोली आमी सिलेक्ट केला मुद्दम. थंय भरपूर मायनिंग आशिल्ले. सगळे लोक फार्मर पण आशिल्ले, ते मायनिंग बरे पयशे मेळटा, व्हडले पयशे मेळटा म्हूण थंय गेले. अनफॉर्च्युनेटली मायनिंग बंद पडलें. ताचो फुडार इज हँगिंग इन फायर. Nobody knows फाल्यां कितें जातलें तें. एकूच उपाय म्हणटा तो आमचे कडेन आहा बाब भास्कर सावलो नार्वेकार.
माय मोगाचो येवकार बाब भास्कर आणि तू आणि आनी एकलो तुझ्या बरोबर बाब प्रमोद म्हण आशिल्लो प्रमोद नार्वेकर आणि तुम्ही पण आता प्रोग्राम सुरुवात केला. आय वुड से इट इज रिग्रीनिंग फील्ड्स इन तार सुर्ला बिचोली. थांबडे पळय आशिल्ले ग्रीन करूंक तुम्ही मुखार सरले. चडशे आमचे भुरगे भिता फार्मिंगाक वचपाक आणि जाणटे आहा ते जाणटे जाता आणि हे कोण चलयतलो तरणाटे जाय. हे तरणाटे अकस्मात एक ऑर्गनायझेशन आयलें गोंयचो शेतकार म्हण 3 तरणाटे बरें बरें काम आशिल्लें ताकडे इंजिनियर आनी मार्केटिंग आनी जिओलॉजिस्ट बी आहा. तर तिनूय ते एकठांय जाले आनी ताणें म्हणलें हें तरी आमी कितें तरी करपाक जाय, आमची पीक वाडोवपाक जाय. एंड पॅडी कल्टिवेशन इज जावन आहा दे आर की दे आर फॉर इज दीस. गोंयचो शेतकाराक 3 वर्सां जाल्या म्हणटकच हे भुरगे भितर सरल्या. 3 वर्सां भितर कशें काम केलां, कितें जालां आनी वेदर इट इज प्रॉफिटेबल. कित्याक एट द एंड ऑफ द डे वॉट डू आय गेट? पयशे जाय न्हू. पयशे तर तुका मेळना, कित्याक करपाक जाय? तर आमचे बरोबर बाब आहा आमचो कॅनेथ लॉप्स. बाब कॅनेथ माय मोगाचो येवकार तुका. आनी तो सांगतलो आमकां youth's role in farming today and the future. आणि ते पळय इतलें काम केलां 3 वर्सां भितर. ते हुंचे गांवांनी काम केलां तेणें. शिशिणी, वेलसांव, कुर्तोरी, नावेली, सांताक्रूज, मेर्सेस, सांतान, आगासाई, गोवावेल, नेवरा, कोर्ली, तालिगांव, साल्वादोर दुमुंत, म्हापसा, पार्रा, आल्दोना, सांगोलदा, सिओली, खांदोली आणि आता 2 महिने जाले तुमच्या बरोबर पयलेच फावट ताणें काम केलां. कशें काम केलां, कितें केलां तूं मागीर सांग. सद्याक माय मोगाचो येवकार बाब इंजिनियर कॅनेथ लॉप्स. तर लेट अस गेट इनटू आवर बिझनेस. लेट्स बी मोर प्रॅक्टिकल टू ओपन द इनिंग्स. नॉट सचिन पण बाब मिंगेल धाकट्या भुरग्यांचे बरोबर आहा. शिकप ताका व्हडली मजा दिसता. ही लव्स टीचिंग, एड्युकेटिंग द यंग बॉयज. आनी तो एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट काम करतालो. आय थिंक यू रिजायन. आतां यू हॅव बीन मे बी डायरेक्टर वॉलंटरी रिटायरमेंट हें काम करपाक. तर हें काम कशें करता तूं? हे भुरग्यांक तूं कशें लागीं हाडटा हें आमकां मातशें सांग. आमी गोंय राखून दवरपाक म्हणटात. आमची शेतां आसपाक जाय 5-4, आमची भाटां आसपाक जाय, आमच्या दोंगराचेर झाडां आसपाक जाय. पूण गोंयांत कॉलेजी सगळ्यो सुरू जाल्यो आहा. इंजिनियरींग, मेडिसीन, आर्किटेक्चर. एग्रीकल्चराचें कांयच नासलें. पूण एग्रीकल्चर करपाक, झाडां लावपाक हें खंय शिकपाचें. कॉलेज सुरवात करपाक जेन्ना मागणी जाली 1985 ह्या वर्सा नॉट फिजिबल म्हणून रिपोर्ट येयलो. If you have 40 graduates passing each year, how many graduates will be employed by the government and what will the others do? हो प्रश्न मांडलो आनी ते थंयच उरले. तर आमी चिंतले स्कॉलांनी कित्याक स्टार्ट करिना. एलिमेंट्स ऑफ एग्रीकल्चर स्टार्ट केले 8th, 9th, 10th. मागीर ते वर्क एड्युकेशनाक येयले आनी मागीर 1998 सान आमी हायर सेकंडरी स्टार्ट केले हॉर्टिकल्चर आनी फ्लोरिकल्चर. जाल्यार ही सुरवात जाली. लोक एग्रीकल्चरान कितें तरी करपाक मेळटा म्हणून दिसोंक लागले आनी तेन्ना आमकां एग्रीकल्चर कॉलेज करपाक पोतूर उरपा येयली. तुवें बरेंच काम केलां एग्रीकल्चर घडोवन हाडपाक. यू आर अ पायनियर. 1985 सान 2015 30 वर्सां जाली. पूण ते घेवन बसले, हें धोरण घेवन बसले आमी की करपाकूच जाय म्हणून. कित्याक गोंयांत एग्रीकल्चर कॉलेज ना जाल्यार उत्साह येवची ना. आनी तुवें करून दाखयली आनी जाली. आनी पयलो बॅच पास जालो 2019 ह्या वर्सा 2019. आनी तितूंतल्यान आमकां इंटरनॅशनल कॉन्फरन्साक पेपर प्रेजेंट करपी मेळ्ळे. तितून आमकां कृषी रत्न मेळपाचो एक भुरगो मेळ्ळो तरणाटो. तितून आमकां बेस्ट स्टार्टअप
इन गोवा मेळले आनी ही भुरग्यांनी दाखयले की करूं येता म्हणून एग्रीकल्चरांतल्यान. आनी एक आमी केलें की ती जेन्ना फायनल इयरान कंपल्सरी रुरल एग्रीकल्चर वर्क एक्सपिरियन्स आसली तेन्ना चेडो जावन चेडू सगळ्यांनी स्कूटर चलोवपाक शिकोवंक जाय आसली. गांवांत खेडेगांवांत भोंवपाक बासी मेळना हें मेळना म्हणून कांय आयकप सगळ्यांनी स्कूटर चलोवपाक शिकप जाय आसलें. आतां तेंचे भितरली दोगां जाणां ट्रॅक्टर चलयता, एकले गोंयचो शेतकार चलयता तो पॅडी ट्रान्सप्लांटर चलयता आनी एकले आहा माडार चडटा, नादूच पडना, सूर काडटा. आनी सूर काडपाचें म्हणजे दिसाक 2 फावटी चडपाक जाय माडाचेर. आनी असले आमचे लागीं एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट आसा. आनी जेन्ना एक बरी सुंदर दिसपी चेडू माडार चडटा जाल्यार सगळ्या तरणाटे आहा तांकां उमेद चडोवन दाखोवपाक आपणाय लागीं जाता म्हणून 100 वयर तरणाट्यांक शिकयला तेणें माडार चडपाक. आनी चेडू न्हू ते. आनी ते चेडू फर्दर अट्रॅक्शन. हय. पूण हें आमकां बऱ्याक पडलें गोंयांत लोकांक उमेद आनी उर्बा हाडपाक माडार चडपाक, सूर काडपाक. ते आमी म्हणटाले रेंजर आतां मेले, आतां सूर मेळची ना, आतां सूर मेळची ना असो आसलो. परतून मेळूंक लागले. आतां ते तिबल्याच्या फार्मार काम करता, सूर काडटा आनी नानूच्या फार्मार विकता. तशेंच ते एका हॅन्सलाक दिता कोकोनट फेणी करपाक सूर. भुरगे येवपाक लागले. तर भुरगे येवपाक लागले. आनी आमी पळयलां की एग्रीकल्चर पास जातूच कितें करता म्हणून प्रश्न विचारता ते लोक आर्ट्स, कॉमर्स, सायन्स, इंजिनियरींग, आर्किटेक्चर करतात. ते भुरगीं कितें करतात ते विचारीत ना. ती सगळीं घरा कडेन बसतात. थोडे इंजिनियर जावन क्लार्क कशे असतात, थोडे फॅक्टरीन काम करतात 8,000 आणि 10,000. ते कोणूच विचारना. पूण एग्रीकल्चर कोण शिकता ते घरा कडेन भाजी रोवंक शकता, घरा कडेन जार्दीन करूंक शकता, बेकार उरोंक शकना. कित्याक कामूय ना मेळलें जाल्यार घरा कडेन तरी कितें करपाक मेळटा. इंजिनियर घरा कडेन कितें करतलो, मॅकॅनिकल इंजिनियर घरा बसलो जाल्यार करतलो कितें, कांय ना. जाल्यार हे आमी पळयलां. आनी म्हाजी तरी अनुभव हे आहा, तरणाट्याक फाटीर हात धरशी तूं, 2 बरीं उतरां म्हणशी तो तुज्याकीन बरें काम करूंक शकता. तशें बाब निकाल तुमी सांगलां की ताणें सांगलें म्हणटका ऑथॉरिटीसान सांगलें की नॉन फिजिबल एग्रीकल्चर इज नॉन फिजिबल इन गोवा. म्हाका डावट असो येता, नॉन फिजिबल जालें म्हणटकूच सगळे आमचे चडशे फिल्ड्स पडे आहा आयज, थंय सगळीं कॉन्क्रीट बिल्डिंगां आयल्या आनी फील्ड तरी विकले आनी बिल्डिंगां येयली. आमकां फायदो ना. ते कोण कोण येता ते आमकांच खबर ना. कोण येता, कोण कितें करता. आयज गोंयकार कमी जाल्ले आहा आनी हे पयशे चड मेळता म्हणून म्हाका दिसता हे तरी पॉलिसी गव्हर्मेंटाची खंय तरी चुकलोली आसलेली. पूण बरी खबर म्हणटा ती कितें तरी आतां चेंज जावपाक शकता. भुरगे तरणाटे, तुमी 3 तरणाटे कशे भितर सरले हितून? बाब केनेथ. देव बरें करूं. पयले स्वातेर CCR टीव्हीक आनी तुका देव बरें करूं. तुमी म्हाका ह्या कार्यक्रमान आमंत्रण दिलो म्हणून. आय विल स्पेसिफिकली स्पीक अबाउट तार बिकॉज आय थिंक आर स्टोरी हॅज बीन डॉक्युमेंटेड बिफोर. द फोकस फॉर अस दिस टायम वॉज ऑन तार. आनी जेन्ना म्हाका बाब प्रमोदाचो रेकाद आयलो, हांव विसव घेतालो. कारण रोपणीचें काम जें आसा तें खूब कश्टी आनी हो काळ सोंपल्या उपरांत थोडे दीस विसव घेवचेच पडटा. हांवें चिंतलें परतून आख्खी प्रक्रिया सुरू करपाक चड वेळ लागतलो. पूण जेन्ना स्टॅनलीन, आतां गोंयचो शेतकारान आमी 3 जाण पार्टनर आहा, स्टॅनली, नेवेल आनी हांव. जेन्ना स्टॅनलीन प्रमोदाक फोन केल्लो ते उपरांत स्टॅनलीन बाब भास्कराक मेवलो. ते उपरांत स्टॅनली स्वता सुर्ला गांव गेलो. थंय तेणेन जायते शेतकारा बरोबर उलयलो, तेंची परिस्थिती जाणून घेतलो. स्टॅनली परतून आयलो आनी आमचे भासाभास जाली. तेन्ना आमकां दिसलें की वर्सान वर्स आमी जायते शेतकारां रोपणी करपाक आमचो तेंको दिता. तशेंच ह्यो फावटी आमचे सुर्ल्याच्या गांवकाराकूय आमचो कान दिवचो. आतां रोपणी करपाक सोंपें, पूण तोरव्याचे तयारींत खूबच वार आसता. माती, बीची रोपणी, ते उपरांत तोरवो तयार जावसर शिंपचो पडटा. हे सगळे तयारीन 15-20 दीस लागता. पूण जेन्ना आमी तांकां उतर दिलें, देवाचेर विस्वास दवरून आमी फुडें सरले. एंड द रेस्ट आय थिंक इज वॉट दिस पर्टिक्युलर विलेज वील शो अस.
Our story basically is about motivating people. And the best way to motivate people is to show them what it can be done, what mechanization can be done. So we take up pilot projects. ह्या पाठी आम्ही सुरलागांव गेले. So every year, every season, we try and get a new village on board. Why we do it? Is because of our love. There is a great love. Miguel Baba Nulai, we need to protect it for future generations. Otherwise, it will be lost. What we are doing is preserving it and taking it forward. We have a great mentor with us, Father George Quadros, through whom we were inspired, through whom we have a very close collaboration. And the motto basically is to re-green Goan fields. Speaking from an agriculture point of view, talking from paddy cultivation, it is basically don't leave our fields fallow. Let's cultivate them back. So you have been quite successful already, along with Bhaskar Bab and the others. We initially we were told it was about 20-25,000. पहिली तुमका सांगलेली 35-40 अशी सांगलेली. Okay. मागीर ती इल्ली करून वाढत गेली आणि 50 क्रॉस झाली. we 50 क्रॉस झाली आणि तरी आणि आमच्या शेतकार भावांक 5 जण शॉर्टेज पडली आमकां. लास्ट मिनिटार जायना न्हू ते, म्हणजे त्या शेतकारांनी आमकां पयलीं सांगूंक ना की आमी लास्ट प्लांटिंग करतले म्हणून. पयलीं आमी कितें केली 30-40 अशी केल्ली. मागीर ती तरी आसतना तेंच्यांनी आमकां हेल्प करून तेंच्यांनी केन्ना स्टॅनलीन हेल्प करून आनी 10-15 हजार स्क्वेअर मिटर आमकां प्रोवायड केलो तरी. तर डॉक्टर सचिन, यू हॅव बीन विथ मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा, भरपूर काम केलां तुवें. आणि बेसिकली म्हणटा ते इट इज लुकिंग आफ्टर सोशल बट ऑल्सो एनवायरमेंटल इश्यू. व्हॉट इज युअर रोल अँड व्हॉट हॅव यू डन सो फार? मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा ही संस्था 2000 सालांत स्थापन जाल्ली आणि ही संस्था जे मायनिंग करताले कंपनी तांगेली संस्था ही, आणि तांचो उद्देश आशिल्लो की आमकां खबर आसा की मायनिंग हें फायनायट रिसोर्स, म्हणजे मायनिंग केन्ना ना केन्ना कमी जातलें, सोंपतलें, आणि ताजे नंतर कितें हें तेन्ना तेणी चिंतिल्लें. आनी ताका लागून जे कितें मायनिंग बेल्टाक वेगवेगळे प्रॉब्लेम आसा तातूंत भितर पयशे कशे घालपाचे. आणि हांव मायनिंग बेल्टांतलो, हांव कोडली गांवचो, आणि म्हागेले थंय मायनिंग भरपूर जाता आणि आजुनी आसा मायन्स, थंय व्हडले मायन आसा. आणि हांव सदां पळयलां, हांव ल्हानांतल्यान व्हडलो जालो तो हांवें पळयलें की मायनिंगान कितें जाता परिणाम शेतीचेर. म्हणटकीर भायर रावन क्रिटिसायज करचे परस भितर उडी मारून कशें कॉन्ट्रिब्यूट करपाचें, आणि हें म्हत्वाचें. आणि हांव स्थानीक आशिल्ल्यान, म्हणजे लोकल आशिल्ल्यान हांव बरे तरेन तें करपाक शकतलो. म्हणटकीर हांव जेन्ना गोंया आयिल्लो तेन्ना हांव गव्हर्मेंटाक जॉयन जाल्लो. 6 वर्सां गव्हर्मेंटाक काम केलें हांवें, आणि 2004 हांव ह्या संस्थे वांगडा जोडलो गेलो. म्हाका बरी ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली भायर, पूण म्हाजें सदांच प्रेम आशिल्लें की म्हाका गोंया कितें तरी करपा जाय आनी एग्रिकल्चरां करपा जाय. म्हत्वाचो सॅक्रिफायस तुमी केलो ना, हेजे खातीर म्हाका उर्बा दिली ती म्हाज्या आवय बापायन आनी म्हाज्या फॅमिलीन. कित्याक हांव जेन्ना वाडटालो तेन्ना हांवें सदां पळयलें ल्हानपणाच्यान की म्हाजो बापूय एग्रिकल्चरां काम करतालो, म्हाजो मामा एग्रिकल्चरां काम करतालो, म्हजी आते एग्रिकल्चरां काम करता. म्हजी सगळी फॅमिली आवय वटेच्यान आनी बापाय वटेच्यान एग्रिकल्चराक आसा. म्हणटकर जेन्ना हांव मिनरल फाउंडेशनाक जॉयन जालो तेन्ना हांव आनी म्हागेलो बाकीचे सहकारी आमी सदांच चिंतलें की मायनिंगा नंतरचें आमी पळोवपा जाय आनी ताजे खातीर आमी तयारी करपा जाय. सो यू आर व्हेरी फार सायटेड. येस, आनी ताका लागून आमकां आमगेले जे बोर्ड आशिल्लो, गव्हर्निंग बोर्ड, जे मायन ओनर्स तांणी बी सदां तेंको दिलो. आनी ताका लागून आमी वेगवेगळे ठिकाणी डिसिल्टिंग केलें, आमी बंधारे बांदले उदका खातीर, म्हणजे उदकाची आडवणूक आनी जिरवणूक करपा खातीर बंधारे बांदले. एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यान आमी पाणी अडवा पाणी जिरवा केलें, जे वॉटरशेड डेव्हलपमेंट जेका आमी म्हणटा. मागीर आमी त्या शिवाय कंपाऊंड वॉल बांदून दिल्यो, एग्रिकल्चराक कुळ्यां बांदल्यो, नॉर्थाक बांदल्यो, आनी थंय युजर ग्रुप इस्टॅब्लीश केले. म्हणजे फक्त बांदले म्हूण जायना जाल्यार मॅनेजमेंट एस्पेक्टूय इम्पॉर्टंट आसा. आनी ताका लागून थंयच्या शेतकऱ्यां वांगडा हाडून आमी युजर ग्रुप तयार केले. आमी कितलेशा सेल्फ हेल्प ग्रुपां बरोबर काम केलें फॉर व्हॅल्यू एडिशन इन एग्रिकल्चर. जे एग्रिकल्चरांतल्यान वेगवेगळ्यो गोश्टी जाता, लोणचें जाता आनी कितें जाता, जाल्यार ताका व्हॅल्यू एडिशन कशें करपाचें. आनी हें सगळें करता आसतना आमगेलो लोकां वांगडा, म्हणजे रायट फ्रॉम अडवलपाल टू नेत्रावळी हांगा पर्यंत संपर्क आशिल्लो. आज खूब जाण स्ट्रॉबेरी फार्मींग म्हणटात. हें मिनरल फाउंडेशनान 2013 वेल्लें केल्लें फर्स्ट. मागीर आमी तांबडी सुल्लाय बी फार्मींग केल्लें. एग्रो टुरिजम आमी तळडें स्टार्ट केल्लो फर्स्ट प्रोजेक्ट.
म्हणजे कम्युनिटीक घेवन आज ताका RDAन आमकां तेका दिला आनी आमी आतां 8-10 ग्रुपां बरोबर तो मिनरल फाउंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान So you करता have डायवर्सिफायड. You are far sighted. येस, म्हणटकीर आमचो सदांच हें आशिल्लो कितें फोकस आशिल्लो की कम्युनिटीक आमी लागीं कशें हाडटले आनी तांकां हे जे शाश्वत विकास जाका आमी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणटा तातूंत भितर कशें ओडून घेतले हो आमचो सदां So you फोकस are आशिल्लो. happy. येस. बाब भास्कर, तुम्ही आधी बी ट्राय केल्ली रोवपाक बी आनी मागीर बंद पडली बंद जाली कितें, पूण आतां तुमी म्हाका दिसता चड सिरियसनेस घेतला आनी तुमकां अशें दिसता फुडाराक की हें करपाकूच जाय म्हण. हय, जाणा आतां मिनरल फाउंडेशन तांकां आमच्या सुर्ला गांवाची सगळी म्हायती आसा. जवळ जवळ 99-2000 कितें आमचे चिखल काडपाचें काम स्टार्ट जालें, म्हणजे बांदर वचपाचें. तेका लागून तांकां सराक खबर आहा तेन्ना तो चिखल काडलो न्हू तेन्ना तो शेतांक वयर उरली आनी उदक सकयल गेलें. म्हणून ताका लागून 2 वर्सां शेतां पडींग उरलीं आमची. आनी कितें आमकां कंपेन्सेशनूय कितें दिल्लें ना न्हू, कंपेन्सेशनूय दिल्लें की तुमी आमी तो सारको करून दितलो, पूण तें इन्फॉर्च्युनेटली सारकें जालें ना. म्हणटकूच आमी कितें केलें, आमी स्वता आमची शेतां जवळ 1.5-2 हजार फूट हाडून आमचीच शेतां आमी 2-3 रोवन दाखयलीं. म्हणजे आमकां तर म्हणून कितें आमची शेतां रोवंक जाय. आमी ट्रक 2-2 ट्रक भरून खूट हाडून शेतां रोयली आमची. तुम्ही स्वता इतलें काम केलें. आमचीच स्वताची रोयली. बाकीचे कोण म्हणजे गोरवां खातली हे खातली म्हणून थोडे भिवू लागले आनी आमी करून दाखयली 2 वर्सां. मागीर तशीच ती आमी कंटिन्यू इल्ले फार्मर मागीर आमच्या कडेन परतून येवं लागले. इल्ले फार्मर येवं लागले. तशेंच आमचे चालूच आहात हें शेतां रोवपाची. अनफॉर्च्युनेटली एक फाटल्या वर्सा कितें जालें, तोरयो घातलो आनी म्हणजे वंयक लागून गोरवां कशीच आमकां आयकनाली. तोरयो खाल्लो म्हणून आमी तिडकीन मागीर म्हणजे आसूं कित्याक इतकें करून आनी कांय फायदो ना म्हणून शेतां सोडली. पोरू अशेंच आमचें मागीर उलोवप जालें प्रमोदाचें आनी म्हाजें. आतां म्हणलें कशीच करून आमकां शेतांय रोवंक जाय. आनी आमची एरिया आहा जवळ जवळ 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया म्हाजी एक सायड अख्ख्या सुर्लाची म्हाका 5 लाखा वयर जातली सराक खबर आहा. म्हाजेच कडेन आहा, म्हाजे 140 म्हाजी सायडीक 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर आहा. प्रमोदाक म्हणटा हितूंतली आमी कशी तरी 50,000 स्क्वेअर मिटर लावन दाखोवया. तूं कितें करतलो, एका जॉर्जाचो फादराचो कॉन्टेक्ट, फादरान 1 वर्स आमकां लावन दिली 5 वर्सां पयलीं. फादराक कॉन्टेक्ट जायनालो. मागीर प्रमोदाक कोणी तरी सांगलें आनी सावथाचोच कोणी तरी स्टॅनली म्हणटा तेजो नंबर दिलो. स्टॅनलीक फोन केलो तेणी. स्टॅनली म्हणलो अशें आहा. स्टॅनलीन ताका सांगलें आपूण येता पळयता आनी सांगता म्हणून. तेणी सांगलें आपूण 35-40,000 सुद्दां दिता म्हणून सांगलें. मागीर चल लोकांक सगळें एकटी केलें आमी सगळें अशें आहा म्हणून सगळे लोक म्हणलें म्हणजे आतां कॅमेरा लागची ना न्हू, कॅमेरा लागची ना म्हणून लोक सगळे उमेद जाले केलें म्हणून 30-40,000 ती 50,000 जाली मागीर ती. लोक मागीर कितें कळना, लोक पयलीं सांगना आनी आमी वयरसून जेन्ना पयलें आमकां ती एरिया कळना. वयरसून 140 एक दाखयता आनी थंय तरी तेंच्या जवळ जवळ तेंच्यांनी 50,000 स्क्वेअर मिटर लागली. ती 60 वयर जाल्या. म्हाका खबर आसा 60 वयर जाल्या. कित्याक एरिया सारकी मेळना. आतां आमी चिंतलां की फुडाराक कंटिन्यू आमी शेतां रोवनूच दाखयतली म्हणून सगळी. म्हणजे आनी म्हाजी आतां जवळ जवळ ही ह्या वर्सा 60,000 आमच्या गांवांत आमचे जाल्या. आनी ओपोजीट आमच्या आहा न्हू तेंच्यांनी हातीन लायल्या. विष्णू नाटेकर म्हणून तो ग्रूप बरो हँडल करता आमचो. तेणी ती तेवटेनूच तेंच्या शेतान तेंच्यांनी आतां तेंची ऑलरेडी पोसवाली. आतां आमची आतां पोटरा गेल्या. म्हणजे आमी आतां म्हयनोभर फाटी आसा. म्हयनोभर फाटी केन्ना खबर आमी म्हयनो फाटी आहात. तेंचे पिकतले तेन्ना आमची कडशी भागतली अशी भानगडी आहा. पण यू आर हॅपी. आमी हॅपी आसा कित्याक हेंच्यांनी सर्वीस ती दिली त्या टायमार म्हणून आमचे कडेन जालें. कित्याक तोरयो घालून आमकां तें पॉसिबल नासलें. तोरयो घालताले आनी 22 दीस रावंक जाय आसलें आमकां. म्हणून तेंच्यांनी ते आमकां त्या टायमार सपोर्ट केलो म्हणून आमचें जमलें. आनी फुडाराक तुका कितें दिसता आतां? फुडाराक ही आमी आहा ती करतली. पूण आतां कितें आहा बाकीची जी पडींग आहा ती निवळ करूंक जाय. पडींग आहा जवळ आतां 60,000 90,000 स्क्वेअर मिटर अशी आहा की तितून ती वाडल्या. कितें म्हणटा ती लय ती खूब वाडल्या, खूब मोठी जाल्या. ती जेन्ना निवळ जातली तेन्ना ते कितें करूंक मेळटलें. तुमच्या त्या फार्मरांक आमकां फुडें घेवन काडूनच करचें पडटलें. तांकां जागोवन दिवचें पडटलें की तुमकां कितें त्रास जावचे ना म्हणून. सद्याक मेन म्हणटा ते गोंया आमचे तुका भात तांदूळ न्हू सगळेच शीतकडी म्हणटा. शीत सगळेच म्हाका दिसता पॅडी कल्टिवेशन. हांव आतां म्हाका पेजे शिवाय जायना. पेजे शिवाराची जेम पडना. आतां सकाळी सुद्दां हांगा सुद्दां येतना पेज जेयल्यान भायर सरोन जेवला तूं. पेज जेयला भायर च्या घेवंक जाय अजून. पेज जेला उठलो उरल्या ती पेज जेला तोंडाक कितें खारो लायला. आमचो गोंयकार न्हू आमी जाल्यार पेज जेला भायर सरला. सकाळी सुद्दां ड्युटेक सुद्दां सकाळी भायर सरतना हांव सकाळी फुडें 5:30 संक पेज जेता आनी भायर सरता. म्हाका पेज जायच म्हणून हांव ती शेतां म्हाका म्हज्या मनानसून कित्याक शेतां कित्याक म्हाकाच जाय न्हू. ती पेज जेन हांव हेल्थान म्हाजो गट आसा सारको तसो. बाबा मिगेल, तुम्ही पळय कार्य आतां सुरवात केला स्कॉलांनी कॉलेजींनी. तुमकां कितें अशें दिसता फुडार
कसो आहा तो? हय आतां ती जी तरणाटी आहा आनी भुरगीं जी स्कॉलांनी आहा जी एग्रीकल्चर शिकतात, आपल्या हातीन काम करपाक शिकतात आनी लॉज ना. हे घेवन फुडली पिळगी आसा ती आमची पिळगेकीन बरी जातली, सुदार जातलो. आतां पळयल्यार तुमी की शेतां 30 वर्सां पडींग आसलेली परत फादर जॉर्ज क्वाद्रूस आनी गोंयचे शेतकार हेंची मदत घेवन लोक लावपाक लागल्या. हय कित्याक 30 तुका वर्सां लागना, आमची पिळगेन लागना, ना. दुसरी पिळगी आतां लावपाक लागल्या. आणि म्हाका हय. दिसता मेकनाइज फार्मिंग इज द ओनली सोल्युशन. Solution. आणि कांयच ना देर आता. इज नो वे आउट Yes. म्हणटा पळय काय आमी. जाऊ पॉसिबलूच ना. मॅन पॉवर ना, तुका कामेरे मेळना. आता हांवें शेत रोयलें पळय न्हू, ती नट्टलो जाल्यार म्हाका कितके एक्सपेन्स खर्च पडलो म्हणल्यार म्हाका खबर आहा. हय. म्हणजे कितें आमचें तें फास्ट जालें, म्हणजे आमकां टायम मेळना ते कुसपाक. आमचें फास्ट जालें म्हणजे आमचे कडेन तितकें शेताचें काम जालें ना, म्हणून आमकां मातशी नडणी हे फावटी चड जाली. हे सगळे भुरगीं पळय येता तुमच्या कॉलेजीन बी उमेद आहा. उमेद आहा. आनी पळय एक जॉयट समोयस म्हणून आहा चिजोण्या, तेणें आनी तेज्या भावान ट्रॅक्टर चलोवपाक स्टार्ट केलें आनी ते नांगरता. ग्रॅज्युएट जावन ट्रॅक्टर चलयता. म्हणून उमेद आहा, लॉज ना. आनी मातसो तो ग्लॅमर मेळत एग्रीकल्चराक जाल्यार चड आनी चड तरणाटे हितून पडटले. आनी हितून तुका आतां एग्रीकल्चर पॉलिसी येवपाची बी आहा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट गोंयच्या शेतकाराक तुमकां हेल्प करता, एसिस्टन्स दिता, गायडन्स बी दिता. Yes, guidance aha, assistance aha, but what I will say is there's always scope for more. Internationally, poipa gelar, we talk about only India right now. We say that the farmer is old. Average age of farmer is 51 years old. Don't think he's old. If you look at America, he's 58 plus. If you look at Europe, he's 64 plus. So farming is in ways a profession looked by the old. Youthak घेवंकूच जाय. Youth कशे येतले? Youth have to be motivated to come back. Like Miguel Bob said, education plays an important role. Teach them young, educate them, introduce them into it. Very important. Also, what goes into it is sustainability. The money that has to come in. It has to show money. Today's youth, today's generation is in the social revolution. Social media हे सगळे असतात. How do you get them back? You need a little bit of glamour. They need to feel that yes, there is a bit of glamour in it. Internationally, studies which are done, they talk about three things: introduce them to agriculture when they're young, show them what can be done, and when youth enter, you have to introduce schemes for the youth. Youth have to be encouraged. That is why subsidies they have to be youth centric. The moment you have youth coming in there, don't demoralize him, support him. Technology is the way forward. Technology is what is attract you to come in, but the technology doesn't come cheap. It's expensive to invest. Winso Shetkar, for that matter, has invested a lot of money. We have got subsidies from government. It's a different story that initially we were not, but through the virtue of our work, by proving what we did, we are now entitled for subsidies. There is much being done, but I would say there is still a lot more. It is a collaboration. It requires everybody to come on board. You need the government, you need experts, you need the wisdom of the farmers. They bring a lot of their wisdom to it, and you amalgamate everything and you move forward. But it can be done. So, Dr. Sachin, is your mineral foundation and the former mining companies are also aware that they need also to contribute to preserve environment now? Because they finished all our ores, they made a big business, big money. Isn't it their duty now also to get involved? Are they involved in funding now in all these programs? आता मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा 2012 आमकां खबर आसा की गोंया मायनिंग बंद जालें म्हणून. 2015 वेगळो कायदो आयलो गोंयाक किंवा सगळ्या फूल नेशन इन इंडिया अमेंडमेंट आयलो आनी तेतूंत भितर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन म्हणून जाल्लें आसा. आनी हे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशनाची जी मेन हें आसा चेअरपर्सन ते कलेक्टर आसा. आनी आतां मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा 2000 ते 2015 पर्यंत काम केल्ल्यान आमी तांचे वांगडा प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट युनिट म्हणून काम करता. आमगेलो जितलो एक्सपिरियन्स आसा इतले वर्सांचो तो आमी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशनाक दिता. आनी थंय खंयचे बरे प्रोजेक्ट आसा
ते फुडें धुकलपा पळयता. आतां एक नवीन प्रोजेक्ट जो केल्लो, जो मिंगेल बाबूय थंय इनवॉल्व आशिल्लो, तो आशिल्लो हनी बी रेअरिंगाचो. म्हणजे हालीं कितें जातालें की आमी फक्त म्होंवा मूस पोसपाचें ट्रेनींग दिताले, पूण तांकां वर्सभर तांकां कोण हँड होल्डिंग नासतालें. म्हणटकर थंय गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्सान मातसो फुडाकार घेतलो. बाब ऑर्लांड रॉड्रिगीज आशिल्लो, बाब मिंगेल आशिल्लो, आनी ताणें सजेस्ट केलें की एक वर्सभर आमी त्या समज लोकांक हँड होल्डिंग दीत, म्हणजे सहकार्य दीत आनी ट्रेनिंगा नंतर तांकां मातशी मदत करीत, जाल्यार आनी लोक तयार जातले. आनी त्या खातीर आत्मा जे एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी आसा, तांणी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान असो नॉर्थ गोंया खातीर आनी सावथ गोंया खातीर अशे 2 प्रोजेक्ट घातल्या, आनी ताजे खातीर 10 लाख नॉर्थाक तेणी ऑलरेडी सँक्शन केल्ले आसा. सावथाचो मातशें कित्या कारणां खातीर उरला, पूण तोय जावपाक शकता. सो इट इज व्हेरी प्रोग्रेसिव्ह Yes, मुवमेंट. yes, yes. बाबा भास्कर, तुमचे भुरगे आता ताणें पळयलें आसतलें तुमी कितें करता ते, आनी फुडार चिंतून तुमचे भुरगे आतां कितें म्हणटा? भुरगे आमचे येता शेतान, चडशे येता. म्हाजो व्हडलो भाव तर म्हणजे तो आतां तो हितून मायनिंग इफेक्टीव सामको मायनिंग, म्हणजे तो एज अ ऑपरेटर म्हणून कामाक आसलो देंप्यागेर, पूण तो आतां कामाक बी आसा, तो चडशे तेजे शेताचेरूच लक्ष. हांव तर कामाक बी वयता म्हणून तो रातचो सुद्दां ताका 12-1 मेरेन तो शेतान आसता. कोण म्हणजे आमकां म्हणजे म्हशींचे आनी हेजे जनावरांचो खूब त्रास जाता. रातचो तो बाबडो 12-1 जायसर तो शेतान एकाक डेली, म्हणजे ताचो प्रोग्रामूच तसो आला. तो उठ्ठा धांवन सकाळी रातभर शेतान असो 12 राती सुद्दां 12-1 मेरेन शेतानूच आसलो, आनी ताका कामूच ना. म्हणजे कामाक वचत ना न्हू थंय, कामाक वचोन तेणी नाका म्हणटा, आपल्या आनी काम नाका म्हणटा तो आतां. तेन्ना जो मायनिंग आसलो ताका ती VRS घेतली, कितें आहा तिजेरूच आहा तसो. पण तुमचे आतां भुरगे दे आर हॅपी? आसा, सगळे हॅपी आहा. जो आमच्या वांगडा आतां आमचे बरे पुलीस आहा, आमचे PC आहा, ते शेतान येता. PC आमचे PC 4-5 शेतान, रातचे वयल्यान ते बेकार आसले ते तेज्या वांगडा भावा वांगडा वयता. PC आहा 4-5, म्हणजे ते येता शेतान येता, सगळे शेतान येता काम करता. So you are very happy with mechanized farming. Happy. Mechanized farming is technology, and this technology has to be incorporated in the syllabus and the curriculum of the colleges first, and then work experience when it goes to the schools. Is your syllabus and curriculum updated with the technology? Now with NEP 2020, even a commerce student has to learn agripreneurship. Is it? So with these skill enhancement courses, all streams will learn little bit of agriculture compulsorily in all the colleges, in all the clusters of colleges. So that is a good thing. In the agriculture curriculum, 2 things are very good. One is there is mentorship. 10 or 15 students are allotted to one teacher, look after from the time they join the college till they pass out. So it is being mentored. It is being mentored. Yes. And this mentoring, when we started at the Don Bosco College of Agriculture itself, we have made it very focused. That the teacher has to know the background of the student, what the problems are at his home, not just in school, not just in college, and not just in studies. Also, if there are problems in the hostel. So it's not just theoretical, but not theoretical, and not looking after his marks, but looking after the student, mentoring him. And that is something that I do in my personal life also. As an example, हांव म्हणटा शर्मा नाका, देख जाय. कोणाक कितें करपाक सांगपाक सोदता करून दाखय. ते पळयतात, ते करतात. तुम्ही उल्लेख केलो की हांवें कोंकण फ्रूट फेस्ट सुरवात केली. फाटलीं 2 वर्सां नेक्स्ट जनरेशन 2019 आणि 2020 या वर्सांनी पास जाल्ले स्टुडंटूच सगळे पळयतात. फ्रॉम परमिशन ऑफ कलेक्टर, साऊंड, ऑर्गनायझिंग, जजिंग, प्राइज डिस्ट्रीब्युशन, सगळे ही तरणाटी. बाब मिंगेल, शाबासकी तुका, कित्याक भुरग्यांचें मन चेंज करप आनी ताणी दाखोवप. सल्यूट टू यू. कित्याक आतां आमी कितें करता, सो फकत हँड होल्डिंग, सगळें काम ते करतात, भुरगीं करतात. माडार चडपाक ट्रेनिंग दिवपाक जाय, आमी दिनात, भुरगीं दितात. सगळे उलोवप, चडप, कशें करप, सगळें भुरगींच शिकयतात. म्हाका अशें दिसता की हांव भुरगो आशिल्लो जाल्यार हांव तुज्या बरोबर येतलो. ना, आतां पासून तुका चडोवंक शिकयतले. म्हाका 80 वर्सांची बायल चल्ल्या. कितें म्हणटा मिंगेल बाब? ऑस्ट्रेलियाचे फेस्ट केलें पिसफूल सोसायटी मडकय, तेन्ना हे 23 वर्साच्या भुरग्यांक 80 वर्साचे बायलेक माडार चडोवंक शिकयली. इतलें? हय. धाडस जावपाक जाय, आनी कांय ना, कठीण कांयच ना. आमी फकत ट्राय केल्यार फेल जायत म्हणून घेतात. मोर थिंग्स आर लॉस्ट बाय फियर
than by failure. But now they say Try करपा जाय. that failure is a stepping stone Stone for to success. success. Boy, how it has changed. म्हणून आमी ट्राय करपा जाय आनी 80 वर्सांची बायल चोडपाक शकता जाल्यार 80 वर्सां तो दादलो कित्याक करतो होय. हे पळोवपाक जाय. Sure. आणि बाबा केनेथ तुम्ही सांगला ते भाशेन टेक्नॉलॉजी तुम्ही आता 3 वर्सां जाली न्यू टेक्नॉलॉजी तुम्ही किती हाडल्या गोंयांत along I know with Father George Quadros. Very proudly, I think, and this is something that father also is very proud. We launched the drone in 2022. ड्रोन तुम्ही हाडलो Agriculture- कित्याक हांव जाणा जेन्ना पंजाबाचो चीफ मिनिस्टर आयलो गोंयांत ताणें सांगलें वी आर एग्रीकल्चर स्टेट पूण आमचे कडेन ड्रोन ना आनी म्हाका खबर मेळ्ळा ते प्रमाणे ताणें ही फादर जॉर्ज कॉर्डोस आनी गोंयच्या सरकारान सांगलां तुमी येवचें पडटलें म्हूण पंजाबाक हें आतां. Yeah, that was a matter of great pride. There's a chief minister of one state, which is an agricultural leading state, Yes. says, Baba, Goa has taken the lead in Yeah. one thing. You all have done it before us. होय And atun कितें आसा की 2022 and Father George launched केलो drone. The government of Goa launched it in 2023, and now we are seeing in 2024 it is really taking off. Yes. But this was again hats off to Father George. He was pioneering yet again in getting this technology over here. The technology is there. It's expensive. It has to be customized. Indian conditions are different. So again, that collaborative effort is required. We need to project what we require for our field conditions. Many a times you find this technology is designed in a different country. It is suited to their conditions. How do you get that technology to adapt to your conditions? tailor made for India. The feedback has to go first from the operator. People who are actually operating, you consult them. We will tell you. You take it back. You go back to your team. But that requires a consolidated effort. Beautiful examples. We talk only about India. We talk about European countries. Where did a country like Austria today is leading the way in youth getting into agriculture? How does it happen? You have to focus. You have to encourage them. And it can be done. I think the government has set up a committee to draw the agricultural policy for Goa. I think Ravi Naik has taken a very good step. And that will lead to. Yes. And also, I think the agriculture department also is doing their work. They have to update and upgrade Yes. themselves. I think that is your work. Yeah. Tumi tori, Bob Miguel and Dr. Sachin. Yeah, you are into Yeah. a bigger field. Yes. If you can orient them and say that, let us all Yeah. join our hands Yes. and let us make a go prosper in agriculture. Agriculture was the first department to go computerized. Is it? Yes. So they can, So they they can do lots of things. yeah. And if you are there and you are from that department, I'm sure, and you also have been Yes. there. I think we need, you are not only technocrats, but you are also practical. एक गोष्ट म्हाका सांगन दिसता मुख्य म्हटल्यार कितें आसा की एज अ यूथ आमी पयलीं म्हटल्यार शेतां देंवपा जाय भाटां देंवपा जाय तातूंतल्यान आमकां थंय कितें येता प्रॉब्लेम ते कळटले आनी त्या प्रॉब्लेमाचें सोल्युशन कशें काडपाचें कारण दे हॅव दे एंटायर यंग लायफ बिफोर देम म्हणजे एग्रीकल्चरांतली डोमेन एक्सपर्टायज आणि टेक्नॉलॉजीतली डोमेन एक्सपर्टायज इफ दे मॅरी टुगेदर दे कॅन जशें केनेथ बाबान म्हटलें की देन यू कॅन डेव्हलप डिफरंट इन्स्ट्रुमेंट्स स्मॉल इन्स्ट्रुमेंट्स जी भायर आमी म्हणटा की युरोपियन कंट्रीनी ही सगळी इन्स्ट्रुमेंट डेव्हलप कित्याक केली कारण ती लेबर शॉर्टेज जाली गोवा इज ऑलरेडी स्टेरींग इन टू दॅट कंडिशन आज आमचो हांगा आसा तो लेबर चडसो झारखंड किंवा छत्तीसगडचो येता होय, हाजे पयलीं बिहारच्यान येताले कर्नाटकांतल्यान येताले महाराष्ट्रांतल्यान येताले ते सगळे बंद जाले आणि 10 वर्सांनी हेय येवपाचे बंद जातले आणि तेन्ना आमकां टेक्नॉलॉजी शिवाय पर्याय नासतलो आणि लुकींग इन टू फ्युचर 10 वर्सां फुडें पळोवन आमी समज आतां आमगेले भुरगे जे इंजिनियरींग करता खंयचोय सब्जेक्ट करता जशें मिंगेल बाबान सांगलें की खंयचोय सब्जेक्ट करता दे हॅव टू गेट इन टू दॅट फील्ड ग्रो युअर ओन फूड शूड बी द मंत्रा फॉर फ्युचर आणि दुसरें म्हटल्यार तातूंत भितर कितलेशे पेस्टिसायड येता इन्सेक्टिसायड येता ते कमी जातले जाल्यार हांव जेन्ना स्वताक रोवपाक लागतलो आणि तें हांव जेवपाक लागतलो तेन्ना तेजें म्हाका म्हत्व कळटलें म्हणून हांव शेनवार आयतार हांव CEO आसा म्हजे ऑर्गनायझेशना पूण शेनवार आयतार तुमी आयले जाल्यार हांव तुमकां कुळागरांत मानायसो काम करता तेन्ना दिसतलो एक म्हटल्यार तुमगेली भलायकी बरी उरता दुसरें म्हटल्यार तुमी निरोगी उरता आणि तिसरें म्हटल्यार तुमी जेन्ना स्वता करता तेन्ना तुमकां तेतूंतले प्रॉब्लेम कळटा वेरीन यू कॅन एक्चुअली डिवायज सोल्युशन्स भास्कर तुम्ही आता कार्य
फुडें व्हरतलेच व्हरतले आतां डावट ना. आता डावट ना. आणि एअर आनीक थंय मायनिंग एरियाज बी पावल्ले आहात तुमी, आनीक मायनिंग एरियाज आसतले न्हू बरी म्हणजे ना बाकीचे ना म्हणजे आमची तेवढी शेतां ती जवळ 5 5 लाखां लाख. 5 लाखां पडिंग आसा शेतां ती पडिंग आसा. मेन इश्यू आसा तेजो फेन्सिंग. ओके. मेन इश्यू फेन्सिंगाक लागून म्हणजे ती शेत रोयना कितें रोयली काय खाता न्हू. पण म्हाका खात्री आहा बाब सुभाष शिरोडकार ताका हो प्रॉब्लेम ताणें कोणें तरी सांगले शिशिणी शिशिणी ताणें भरपूर हेल्प आणि केला. भास्कर बाबाच्या प्रॉब्लेमाचेर सोल्युशन म्हटल्यार सोलर फेन्सिंग. आणि ताजे खातीर समज त्यांची कम्युनिटी फुडें येता, जे तेंचे शेतकार समज फुडें येता जाल्यार आज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जवळ जवळ 80% सबसिडी दिता सोलर फेन्सिंग करपाक. गरज असती तेणी एक ऑर्गनायझेशन, आणि आता मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन इज प्रमोटिंग प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटिव्ह, PAC म्हणटा किंवा MPAC म्हणटा, ताका मल्टीपर्पज प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटिव्ह. हांवें हालींच सप्टेंबरा आमच्या गांवां एक गोवा कुळागर मल्टीपर्पज एग्रीकल्चर कॉपरेटिव्ह म्हणून इस्टॅब्लिश केल्या, रजिस्टर केले. समज तांणी वांगडा येत आणि तांणी समज गव्हर्मेंटाक एप्रोच जाय जाल्यार तांकां ते कम्युनिटी फेन्सिंगाची हें मेळटा. आणि तें करपा खातीर म्हणजे ताका आनी थोडो आर्थीक हें कितें तेंगे रोंपपा खातीर, तांकां सारें घालपा खातीर तांकां KCC मेळटा, किसान क्रेडीट कार्ड म्हणून आसा. गव्हर्मेंट सगळ्या शेतकऱ्यांक एक किसान क्रेडीट कार्ड दिता. हांव स्वता बेनिफिशरी आसा. हांवें 3 लाखांचें लोन घेतलां थ्रू दॅट किसान क्रेडीट कार्ड. आणि हांव म्हज्या कुळागरां हें सगळीं जी ऑपरेशन आसा, बोकडे लेणी घालपा, रॉक फॉस्फेट घालपा किंवा पोटॅश घालपा, हें सगळें घालपाक हांव ते पयशे वापरतां. म्हणटकीर ते पयशे तेंच्यांनी घेवपा जाता, गव्हर्मेंटाची ती सबसिडी घेवपा जाता. आणि दे हॅव टू लूक एट कॉपरेटिव्ह फार्मींग, कम्युनिटी फार्मींग. दॅट इज अ सोल्युशन. म्हणजे केनेत बाबाले मशीन येतलें जाल्यार ताका 50,000 न्ही 5 लाख समज तागेली एरिया आसत, केनेत बाब उडी मारून येतलो, कित्याक ताका 5 लाख थंय एक कडेच मेळटा. सो तागेले मुवमेंट ऑफ मशिनरी सगळें तरवो काडपाचो सगळें ताका थंय बऱ्याक पडटलें. म्हणटकीर समज फुडारा आतां तेणी 50,000 केल्या, म्हाका जाल्यार दिसता की तांणी फुडले ह्या येत्या वर्सा 5 लाखांचे उद्दिश्ट दवरपा जाय की सुल्ला आमी सगळे 5 लाखय कल्टिवेट करतले म्हणून. आय थिंक इट नीड्स अ व्हेरी कोलॅबोरेटिव्ह एफर्ट फ्रॉम. आमी कितें म्हणटात टीम. टुगेदर एव्हरीवन अचीव्स मोर. वांगडा एक तेंच्यांनी पळयला, गोंयच्या शेतकारांनी पळयला, हांवें पळयला, सगळ्यांनी पळयला. बारबोर येत जाल्यार जायना अशें कांय ना. बारबोर येवपाक जाय. गोंयांत मातशें बारबोर येवपाक आमी फाटीं रावता, तितलेंच. मातशें फुडें येवपाक जाय. But technology, if it is agreed by all the stakeholders, I am sure Director of Agriculture has been very, very cooperative. Who is the present director now? Neville Afonso. And there's Neville custom Afonso. services there. Everybody from there, they have been very cooperative. That's how Gonzo Shatkar also got along with them. And I think you have a bigger role, I feel, because an education is now education, agriculture, part of the education. You have the next 2 roles. I think you are the key players to make this a big success. It's still teamwork. All of us have a role and we have to work together. Then only we will achieve it. Yeah. What do you say? No, I agree. It is teamwork. It is a collaborative effort. And yes, the agriculture department is supported us. A lot of our machinery which has come in now, expensive machinery, is bought under subsidy, government subsidies. And yes, I think having shows like this, programs like this, gets the message out. The message needs to go out. We need to get publicity, good publicity over here, make things public on a public platform, and that we move together forward. Dr. Sachin? म्हाका दिसता की आतां फुडले म्हाजे खातीर तरी ध्येय आसतलें की तार सुल्लाचे लोक फुडें सरल्या. आमचे कडेन जशें मिंगेल बाब, हांव वी आर फ्रॉम द टेक्निकल डोमेन. जमीन तेंगेली, सर्वीस प्रोवायडर ते, आणि गोंयचो आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, ह्या सगळ्यांची समज आमी मोठ बांदीत जाल्यार फुडल्या वर्सा जायना अशें कांय ना. म्हणटा तशें मिंगेल बाब, आमच्यांनी एंटायर एरिया कल्टिवेट करपा जाता. हांव तो दीस पळयतां जेन्ना ही सगळी एरिया कल्टिवेट जातली, त्या दीस सामको खुशीचो दीस आसतलो. भास्कर? सारकें सर सांगता सारकें. ही सगळी जर ती एरिया लावन जायतूच जाल्यार बरें जिवाक बरें सगळें ग्रीन जावंक जाय. म्हशीचो प्रॉब्लेम, बाकीचो प्रॉब्लेम हो कांय थंय आसचो ना. आमी तरणाट्यांची उर्बा वाडोवपाक जाय जाल्यार शेतकी खात्यान
रिक्रुटमेंट रूल चेंज करपाक जाय असिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसराची. हे एक्रेडिटेशन गरज ना म्हणून आयसीआरानूय गरज ना म्हणटा. ना जाल्यार एक्रेडिटेशन आयसीआराचे घेवचे. आपलीच कॉलेज आपलेच खातें. कॉलेजींचे भुरगे पास जावन हांगासर खात्यान येवंक जायना म्हणपाक आमकांच लॉस. हय. ते एक बदलपाक जाय म्हाका दिसता. जायते काम फुडाराक आमी करचें पडटलें. तुजी म्हत्वाची मेसेज टीम टुगेदर एवरीबॉडी अचीव्स मोर. And I am grateful and thankful to Bob Miguel. You have participated. You gave precious inputs. Also, Bob Sachin Tendulkar. Devan. You scored today several centuries Yes. without batting. Without batting. आणि तुम्ही ते पण दाखवला तुम्ही प्रॉब्लेम कशें आशिल्ले. आयज नो प्रॉब्लेम आमी फुडाराक वयतले आनी जैतिवंत जातले. आनी सर्वीस प्रोवायडर तुजी एक बरें लागता म्हाका. टॅक्नॉलॉजी तूं बरो एडवान्स आसा. तर ही सगळी माहिती यू आर स्टार्टिंग अँड दॅट इज वॉट वील कीप आस ऑल लायफ. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें. देव बरें करूं. तुमकां देव